बाबा आनीक एक ग्रामसभेक तो इशू जालो ग्राउंडाचेर मेळशे ग्राउंडाचेर कितें तरी बिल्डींग येता म्हणून हें आयकलां आनी कितें DSY एक ती जागा तेंची आनी तांकां पासून कांयच खबर ना लोकांकूय खबर ना पंचायतीकूय खबर ना म्हणटा तुमकां खबर आसा तें कितें येता पळय तें एक्झॅक्ट कितें येता पळय तें कितें जालां न्हू पळय थिंगाच न्हू आमचो हेल्थ सेंटर येता कित्याक आमच्या लोकांक हेल्थ सेंटराची गरज आमच्या लोकांक प्लस ताका हेल्थ सेंटराक एम्बुलन्स येता आनी ते एम्बुलन्स अशी हाडपाक केल्यार ताका सगळी फेसिलिटी आसतल्यो ऑक्सिजन आसतले हार्ट पंपींग आसतले लायफ सपोर्टींग आनी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूच धरला तें कित्याक केन्नाय हॉस्पिटल कोणाक व्हरोंक जाय हाडूंक जाय जावं 24 आवर्स म्हाका सिस्टम करूंक जावं आनी हो मेर्शेनूच न्हू सेम म्हाजी चिंबला येता चिंबलच्या लोकांक तांकांय सेपरेट केलेली आहा म्हणजे चिंबला आनीक एक सेपरेट आनी मेर्शेक सेपरेट आहा हय मेर्शे सेपरेट कळ्ळें न्हू आनी जालां कितें हें जें इनॉग्रेशन जेन्ना केलां न्हू तेन्ना न्हू आमी पॅन्डल घातलेले दोतोर येयलेले दोतोर केदार येयलोलो जूड येयलोलो प्लस आनीक सो पब्लीक फंक्शन जालेलें आहा पब्लीक फंक्शन जालेलें तितून मेर्शे पंचायतीचे कोण येवंक ना पंचायतचो सरपंच आहलो मेर्शे सरपंच आहलोलो सरपंच आहलो ZP आहलो सगळे आहलेले थोडे पंच आहले म्हाका उगडास ना पूण हे ग्रामसभेक जेन्ना तो इशू येयलो पळय तेन्ना अहें दाखयलें की तेणें अहें तेणी पिक्चर क्रिएट केलें की कोणाकूच कांय खबर ना म्हणटा तिका कितें जालां आमी इनवायट केलेले आमकां सगळ्यांची ना म्हणजे फावंडेशन स्टोन घालता तेन्ना सगळे येयलेले सगळ्यांक इनवायट केलेले ओके कमल्यान इम्पॉर्टंट इनवायट केलें आनी सगळ्या लोकां मदें जाला 100 वयर लोक आहलो बरें फंक्शन जालेलें आनी डॉक्टर केदार काय बरो उलयला आनी हांवें ड्रॉइंग करतना रुदोल बाब एक प्रश्न येता तुमकां कित्याक दिसता अहें एक आतां तूं एक जालें मिसलिडींग हिंगा हेका लागून हे पेवजांक लागून दुसरें तुमी म्हणटा पब्लीक फंक्शन जालेलें थिंगा तोरी आसतना थिंगा लोक अहें दाखोवंक सोदता की थोडे जाण की थिंगा कोणाकूच कांयच खबर ना म्हणून तो तुमकां कितें टार्गेट करता कोण पळय हांव तुका कांय सांगना म्हाजें फकत कितें जाणा तूं पळय हांव जें काम करता हांव तें काम करीत आसतलो आनी जर तूं कोणाकय केन्नाय दिसता कोणाक आतां थोड्या लोकांक कितें आसता गांवचो लोक आसता गांवांत तांकां कामाक गेलेले ते आसता तेणी न्हू आमच्या मदीं इनवॉल्व जावचे थोडे आतां पळय फोनार म्हणटा आमी उलयले ही बॉल अशी आसली हांव म्हणटा कितें तुमी इनवॉल्व कित्याक जायना तुमी यो दाखय हे भाशेन करा म्हणून हांव म्हाका करना ही कामां हांव करता सगळ्या लोकांची कामां ती लोकांक जाय तशें जावंक जाय तुमी न्हू आतां थिंगासर आतां गांवच्या भाटान बरे सारके मनीस आहा सोशल वर्कर बरे नेवीस आहा आल्शान आहा दिलबेट आहा खुबशे बरे भुरगे थिंगासर आहा न्हू ते म्हाका खूब कॉर्पोरेट करता आतां इगर्जे फुडल्यान पासून काम मातशें पोवन हाडले ते पासून तेणी फुड्यान रावन करून घेतला काय बरें करून घेतला आनी अशें तर सपोर्ट मेळोन न्हू कित्याक आतां पळय म्हाका गव्हर्मेंटा कडल्यानय सपोर्ट आहा CMाचोय म्हाका सपोर्ट आहा आमकां कामां करून घेया गव्हर्मेंटाची कामां ती करून घ्या न्हू लोकांची कामां तो हे हेल्थ सेंटर आतां तुवें म्हणलें पळय मेर्शेचें तें हेल्थ सेंटर कितले हें आहा बेडेड ओ नॉन बेडेड बेडी आसतल्यो तेका हय 4-5 बेडी आसतल्यो ओके आनी फूल टायम आसतल्यो 24/7 24 आवर्स हे म्हाका कंपल्सरी जाय हे म्हाज्या लोकांनी आमच्या लोकांनी सांगलां आनी हे हेल्थ सेंटर बांदपाक म्हाका ते गांवच्या भाटांतले भुरगे तेणी म्हाका सांगलां ते सारके फॉलोअप करताले तांकां हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तांकां लागून म्हाजें फास्ट सांग पावलें आनी हे न्हू कितें जालां न्हू हो पासून आतां आमचो ग्रावंड न्हू आदीं कितें आहलो आमच्या टायमार हो ग्रावंड न्हू सारको माडांक तेंगून आहलो आमच्या रोडाक तेंगून माड आहा पळय तेका आनी कितें जालें न्हू तेन्ना फादर आर्मान आहलो आनीक त्या टायमार हांवें कितें केलें इगर्जेचें फंक्शन आसता टिचराक गाडयेन पार्किंग करूं आसता रस्त्याक पार्किंग करूंक आसता तेका लागून न्हू तो ग्रावंड हांवें स्ट्रेट जाल्लो तो मातसो फुडें व्हरून आडवो केलो कित्याक आमकां म्हणलें तो जागो जावं आतां न्हू थिंगा पळय गाडयो दवरता त्यो तर अश्यो गाडयो क्लियर जाय एक बरी कमिटी काडीत अशें फादरीक ऑर्डिनन्सान घेवन सगल्यांक घेवन जर बरें तर करीत न्हू थिंगासर जाल्यार थिंगा गाडयो दवरपाचें बंद जातलें आनी थिंगासर लोक पार्किंगूय करूंक पावचे ना कमलें न्हू आनी एके सायडीक हेल्थाक लोकांक कितें जाल्यार लागच्या लागीं लोकांक फेसिलिटी मेळटल्यो कमलें न्हू आनी हे सगळें हेल्थ हांव करूंक पावलो मेर्शेच्याक म्हाजे बरें मागते लोकांचे बरें मागते तुमच्याक लागून हें हेल्थ आतां केन्ना पासून कंप्लिशन केन्ना आहा तेका टायम बरें म्हणल्यार न्हू तेणें 6 म्हयन्या भितर एज पर कायदा तेणें करूंक जाय ओके आतां पळोवया तेजें कितें आतां ऑलमोस्ट आंबे काडल्या पयलो एक स्लॅब उरला घालपाचो तो एक घाल्लो न्हू मागीर तेच्या वयर म्हाजो आनी सेकेंड फेज आहा पयलें सद्या बरो करूंक जाय सद्या आनी आतां तेजें हें कितें आहा ग्रावंड प्लस कितें आहा तें जाणा ग्रावंड प्लस सद्याक तेका ग्रावंडूच करतले आनी तेच्या उपरांत मागीर वाडयतले दवरला वयर वाडोवपाक ओके सो हें केलां पळय तें सगळें प्लॅना प्रमाणे केलां कायद्या प्रमाणे सगळें केलां आमचें एप्रुवल घेवन सगळें इंजिनियराचेर हें आहा सगळें सेटबॅक करून इंजिनियराचें ड्रॉईंग सगळें पास करून चालू केल्लें तशें आनी थ्रू हे
की हेल्थ सेंटर केला तो थ्रू MLA फंड आम्ही केला हय MLA डी थ्रू MLA हय फंड ओके तो केला